मोगाळ बाबा भयणानो, कायतान, जुवांव, फोस्सो, फ्रांसीस, दुमींग ही नांवां आतां आमकां तितलीं आयकूंक मेळनात. आदीं ही नांवां आसतालीं. कित्याक लागून समजिया कोणूय भुरगो जल्मलो, शापाय मेला जाल्यार ह्या भुरग्याचो शापायचें नांव ताका, शापायचो भाव आसा जाल्यार ताचें नांव ताका. आनी हे भाशेन घरांतलींच नांवां दवरतालीं. आतां आमी पळयता रोनाल्डो, मॅसी, एम्बापे ही नांवां भुरग्यांक घेतात. पूण खरें म्हणल्यार आदीं म्हणजे घरचीं नांवां आनी तातूंत जायती कुशालकाय आसताली. म्हाका दिसना न्ही 10 वर्सांनी कांयतान कोण मेवतलो म्हणून हो भुरगो. जॉन घडये आसत, पिटर घडये आसत, पूण थोडीं नांवां आमच्या आदलीं आसात तीं मेळनात. पूण नांव एकदम गरजेचें आसलेलें आमकां तशें जुदेवांक म्हणजे घोराणें फुडें वेता. आतां आयज नेमींग सेरेमनी आसलोली जुआंव बातिस्ताची, आनी सगल्यांनी चिंतलोलें जाकारियास नांव पडटलें, कित्याक तें घराण्यांतलें नांव. जुआंव म्हूण कांय ना. तरी आसतना एलिझाबेथ म्हणटा ताचें नांव जुआंव. ताचो अर्थ गॉड इज ग्रेशियस. सगळी आपले उदारपणान, आपले काकलुतीन, आपल्या मोगान देवान तांकां हो भुरगो फावो केलेलो तांचे जाणटे पिरायेर. आनी जुआंवूय जाण आसलो ताचें नांव, जाकारियासूय जाण आसलो ताचें नांव जुआंव आसूंक जाय म्हूण तोय मागीर बरयता आनी म्हणटा ताचें नांव जुआंव. आनी तेन्ना मागीर ताची जीब सुट्टा. पूण हो जुआंव सोडवणेच्या वावरांत एक मोठें हातयार. वी कॉल हिम द लास्ट प्रॉफेट ऑफ द ओल्ड टेस्टमेंट. कित्याक ताणें जेजूची वाट तयार केली. जेजूची वाट तयार केली. जेजूक स्नान दिलें, जंय देवाचो ताळो आयलो. आयकूंक आयलो, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें आयकात. हो ताचें सगळें म्हजें दादोसपण आसा. बाप, पूत आनी पूत म्हणटो आसा, स्नान घेता. पवित्र आत्म्याच्या पारवो दिश्टी पडटा, पवित्र आत्म्याची खुणा आनी आवाज बापाचो. द होल ट्रिनिटी इज प्रेझेंट. आनी जुआंव बातिस्त ताका स्नान दिता. हो जुआंव बातिस्त लोकांक तयार करता आपल्या शिसांक. पळयात, हो तो देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. ताका जायते शीस आसलोले जुआंव बातिस्ताक. ताका आपणाच्या शिसांचें पडूंक ना. यू हॅव टू फॉलो क्रायस्ट. जेजूचो तुमी पाटलाव करूंक जाय. ताचे पासत हांव आयलां. ताच्या पांयाच्यो वाळणो सोदूंक हांव पुरतो न्हय, ताचो पाटलाव करात. न्हय फकत ताणें जेजूची वाट तयार केली, जेजू पासत तो मार्तिरूय मेलो. जेजू जियेतालो, जेजूचें जिवीत चलतालें. पूण तत्वां, सत कितें तें सांगूं तो पाटी सरलो ना. कितें समजें सारकें ना सांगलें, ओदी करून एरोदीक तूं तुज्या बाबाची बायले घेवन आसाय, तें सारकें ना. आनी ताका जिवेशी मारलो, ताची गुमटी कातरली. हो भाग्यवंत दाखयता वाट ताका विचून काडलेलो आसा देवाची वाट तयार करूंक, जेजूची वाट तयार करूंक. पूण बाराबर आपल्या जिवितांतल्यानूय आनी रोगतांतल्यानूय ताणें ही गोवायकी दिली. ती परब आमी मागीर करतले, समोर उमतले आगोस्टाची 27 बिहेडींग ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट. आयज आमी परब करता ताच्या जल्माची. तो जल्मलो आनी जायती कुशालकाय ताणें हाडली. आनी एक जायती फावटी इंटरप्रिटेशन आसा, ताणें आवयच्या कुसव्यांत उडी मारली जेन्ना मारिया तिका एलिझाबेथीक मेळूंक गेली. लीप ऑफ जॉय, कुशालकाय. कित्याक सोमी मेळूंक आयला. हो सोमी ताच्या मुऱ्यांत आसा. आयज आख्या गोंयांत आमच्या आनी गोंया भायर पर्यंत व्हडलें सेलेब्रेशन जातलें. वेगवेगळे जायत्या भासांनी. थोडी फावटी गांवांत घुमटां, कासाळीं वाजोवन, मागीर सान्नां, पणस ह्यो वस्तू वांडटात. आनी बऱ्यो वस्तू काजारी जाल्यान देवदी करून आपणाचें ट्रेडिशन चालू दवरतात. जायते कडेन आतां नवी पद्दत जाल्ली आसा. स्विमींग पूल, रेस्टॉरंट्स, हॉटेल्स थंयसर. मागीर आतां MLA आपणाच्यांनी करतात.
सगळो सोरो आनी म्युजीक डीजेज पयशांचो फोदोळ इलेक्शनां जिखूंक जाय म्हूण हें सदांचें जाल्लें आसा. समारंभ करता आसतना जें कितें बरें आसा तें आमी सोडचें न्हय. थोडी परंपरा खऱ्यांनीच लोकांक एकवटान दवरताल्यो आदल्यो परंपरा. आतां घडये प्रायवेटायज जालां आनी कितें कितें जाल्लें आसा. जें बरें आसा तें आमी आपणावून वायट आसा ताचेर आमी निशेधूय मारपाची गरज आसा. जायत्यो वस्तू बऱ्यो जायनात. संजमा वरवीं जायतें बरें जाल्लें आसा. लोक एकठांय जाल्ला, कुटूंब रिलेशनशीप वाडलेलीं आसात. जावूय आनी सगळीं ती रिलेशनशीप बरें वाडटा. पूण जायते फावटी दुसऱ्यो वस्तू आसात जातूंतल्यान पातक वायट बरें न्हय तें जायतें पसरता. ताचेर आमी निशेध मारूंक जुवांव बातिस्ता भाशेन देवाचो आदार आमकां मागुया. त्याच बरोबर आमच्या भावां भयणांक देवान राखूंक सांबाळूंक आयज तरेकवार मौज मारतलीं भावां भयणां. आनी एन्जॉयमेंट आसूंकूय जाय जिवितांत. पूण एन्जॉयमेंट करता तेन्ना रीत मर्यादीन तें एन्जॉयमेंट करूंक आनी देवान आमच्या भावां भयणांक राखूंक सांबाळूंक इमिसाचे भेटेंत आमी मागुया.